मातयेचो गणपती हाडटाले आनी तो मातयेचो म्हणटा म्हणटा मागीर जालो प्लास्टर ऑफ पॅरीस. मागीर तो प्लास्टर ऑफ पॅरीस आमी उदकान जेन्ना विसर्जन करताले जेन्ना विसर्जन करता तो मागीर मदीं उठतालो आनी मागीर ते नुस्तें कितें आतां एक तामश्याक जावं पालवांक डाग पडटा, ते पोल्युशन वाडटा, ते प्लास्टीक घालता कितें घालता ते आमकां खबर ना. म्हणटून एक दीस टीव्हीचेर विलासराव देशमुखागेर गणपती पंचधातू असो पळयलो आनी आमी असो घरांत निश्चय केलो की सगळ्या भावांक भयणीक आनी आमचे भाभीक मित्रोन आमी एक पंचधातू गणपती हाडपाचो म्हणून तो आमी हाडपाचो केलो आनी आमी उडपी खबर काडली. उडपी म्हणून तो म्हणलो पयलीं ऑर्डर दिवची पडटा, मागीर तो म्हणपालो तयार आसा, पोरवेक म्हणलो गोंयान व्हेल्लो आनी तुमचो म्हणलो दुसरो म्हणपाक लागलो. त्या हिशोबान आमी हाडलो आनी मागीर आमी तेजेर विचारलें की हो कसो विसर्जन करता. मागीर तेमी म्हटल्यार घरान टँक करपाची जावं सिंटॅक्स आसता ती कट करून ताका बरी फुलां न्हेसोवप, जशें सलमान खानाकार कशें करता त्या भशेन आनी तो विसर्जन करप आनी परत तो विसर्जन करून तो काडून बरो पुसून ताका बरी ती शेट ती हेची ऑरेंज कलरची फूल लावन बरो करून पुसून बरो करून दवरप आनी फुडल्या वर्सा परत तो मागीर पुसप. आमी टीव्हीचेर गणपती पळयताले महाराष्ट्रात पुजेक लायताले ते, म्हणजे आमच्या सगळे जे कुटुंबाच्या मनात अशें आयले की आमी वय पुजेक लावपाचो म्हणून आनी पुजा करपाची. कित्याक जे पळय मातयेचे गणपतीला प्रदूशण कितें जाता तेजेर हो उपाय आनी म्हणून आमी उडपीच्यान हाडलो वचोन आनी स्टार्ट केलो.